नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर येवकार हांव गौरीश परब आमोणकर. गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर. चोल्ला रस्त्याच्या दुर्दशेक लागून कर्नाटक कणकुबीच्या थळाव्यांनी आडयल्लो रस्तो कंत्राटदाराच्या आश्वासना उपरांत रस्तो केलो उक्तो. सांखळे जनता दरबाराक लोक कमी आणि अधिकारी चड. मंत्री सुभाष शिरोडकर म्हणटा गोंयकार सुशेगाद. कावन्सिल ऑफ आर्किटेक्टाची नोंदणी नंबर मेळूंक ना म्हणून महाविद्यालयाच्या विद्यार्थ्यांचो बोवाळ. नंबर दिना जाल्यार वर्गात गैरहजर रावपाची विद्यार्थ्यांची शिटकावणी. बाणास्तारी मर्सडीज एक्सिडेंट प्रकरणात आपाचो अध्यक्ष अमित पालेकराक जामीन मंजूर. क्रायम ब्रांचीन हाजेरी तशेंच मोबायल पुलिशेच्या ताब्यात दिवपाची न्यायालयाची अट. पेडण्यासारख्या संस्कृतायेची जपणूक करपी म्हालात सनबर्न नाकाच म्हणटा आमदार जीत आरोलकार. आणि सोमाराक कुडचड्यार नव्याची परब उमेदीन. भाताची कणसां हाडून ताची जाता पुजा. घरच्या दाराक बांदतात नवी भाताची कणसां. आणि आता खबरो विस्तारांत. चोल्ला रस्त्याच्या दुर्दशेक लागून कर्नाटक कणकुबीच्या थळाव्यांनी आडयल्लो रस्तो कंत्राटदाराच्या आश्वासना उपरांत उक्तो केलो. पेड्ड्यार जाल्ल्या महामार्गाच्या दुरुस्तीक फाल्यांच्यान सुरवात करपाचें आश्वासन कंत्राटदारान दिलां. कंत्राटदाराच्या ह्या आश्वासनाक लागून रस्ता रोको आंदोलन तात्पुरतें स्थगीत जालां. फुडल्या रस्त्याक सामकीच पाड पडल्या. हो रस्तो दुरुस्त करपा खातीर कितलीशींच निवेदनां दिल्ली पूण कोणेच दखल घेतली ना. देखून रस्तो दुरुस्तेची मागणी घेवन कणकुंबी, आमटे, जामोटी आनी पारवडच्या पंच वांगड्यांनी सोमाराक कणकुंबी हांगासर रास्ता रोको आंदोलन केल्लें. जो चोरला पंजी रस्ता आहे, या रस्त्याला मोठमोठे खड्डे पडलेले आहेत, बरेचसे ॲक्सिडेंट व्हायलेत आणि या रस्त्याला टेंडर होऊन कमीत कमी 2-3 कोटी खड्डे भरण्यासाठी मंजूर झालेले असून ते काही खड्डे कॉन्ट्रॅक्टर भरत नाही. त्यानंतर 2063 कोटी रुपये नितीन गडकरींना मंजूर करून या रस्त्याची पूजा करून त्या रस्त्याचं कॉन्ट्रॅक्टर काम करत नाही. अजून का काम थांबलं याच्यासाठी आम्ही सर्व अधिकाऱ्यांना बोलून कॉन्ट्रॅक्टरला बोलून इथं जाब विचारण्यासाठी हा रस्ता रोक केलेला आहे. कारण या रस्त्याला बरेचसे ॲक्सिडेंट व्हायलेत. काल परवा 2 व्हीलर पडलेले, आता जस्ट एक गाडी ॲक्सिडेंट होऊन तिथं पडलेले आहे, न्यूज झालं आहे. असं दिवसाला 4 ते 5 ॲक्सिडेंट व्हायलेत. तर गणेश चतुर्थीच्या आधी हा रस्ता कंप्लीट हवं. कारण गणपती बाप्पा आम्ही गोव्यावरनं चिखलाच्या मूर्तीवर गणपती घेऊन येतो, त्या व्यवस्थित इथपर्यंत यावं. कारण हे भागाचे लोक आहेत ते गोव्याच्या अवलंबूनवरती असतात. त्यामुळे येणं जाणं या या भागाच्या लोकांचं असू दे, आजूबाजूच्या पब्लिकचं असू दे, यासाठी हा रस्ता चांगला होणं अत्यंत जरूर आहे. कारण हा गोव्याला जाण्यासाठी 40 किलोमीटर अंतर कमी आहे. हा शॉर्टकट रस्ता आहे. कणकुंबीच्या रास्ता रोको आंदोलनाक आदलो आमदार अरविंद पाटीलांनी तेंको दिलो. महामार्गाच्या दुरुस्ते खातीर पैसे मंजूर जाल्यात अशें आसतना महामार्गाची दुरुस्ती कित्याक जायना हे कळपाक मार्ग नाशिल्ल्याचो प्रस्न अरविंद पाटीलान विचारलो. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. सोमारा सांखळे मतदारसंघात जनता दरबाराक लोकूच नाशिल्ले. अधिकारी चड आणि लोक उणे अशी परिस्थिती आशिल्ले. सांखळे जनता दरबारात उदका स्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकार वांटेकार जाल्ले. मयेचो आमदार प्रेमेंद्र शेट, दिवचलचो आमदार चंद्रकांत शेटये, उत्तर गोंय जिल्लो अधिकारी मामू हागे आणि हेर मानेस्तूय हजर आशिल्ले. मात लोकूच नाशिल्ल्यान सगळ्यांची निर्शेवणी. सोमारा दिवचल म्हाला खातीरचो जनता दरबार सांखळे रवींद्र भवनात आयोजीत केल्लो. मात मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताच्या तालुक्यातल्या लोकांची जनता दरबाराक फाट. हे जनता दरबारात उदका स्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकार लोकांची गाराणी आयकुपाचो आशिल्लो. लोकांच्या ह्या प्रतिसादाचेर मंत्री शिरोडकार म्हणटा गोंयकार खंय सुशेगाद. जे कोण 4 लोक हजर आशिल्ले तांणी मुखेलमंत्र्या मुखार कांय अडचणी मांडल्यो. जेन्ना जोपर्यंत आम्ही जागृत रावनात हांगसरल्या आज थोडीशी उपस्थित कमी ताची 2 गोष्टी जावंक शकतात. ती म्हणजे आमी सुशेगाद. म्हाका दिसता तो होच प्रश्न चड आसतलो, सुशेगाद मागीर पळोवया, फाल्यां पळोवया उलय. जेन्ना अशा प्रकारचे वातावरण जाता, अशा प्रकारची मनोभावना आसता पयली, तेन्ना तो परिसर प्रगतीच्या मार्गाचेर वचूंक शकना. आनी एक लक्षात घ्या, म्हजी अधिकाऱ्यांक विनंती आसता, जेन्ना आमी अशा प्रकारच्या बैठकींतल्यान सहभागी जातात
त्यांना कोणतरी प्रश्न विचारतलो आणि त्या प्रश्नाला उत्तर दितोय हो एटीट्यूड बरोबर नाही. उदाहरणार्थ म्हज्या अपेक्षेचे आसा जनता दरबार एक तेन्ना एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट जे आसा पळय एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान हांगसर कितल्या लोकांक सबसिडी दिली. ती मागीर मिल्क पेडीची सबसिडी आसली, काजू संबंधीची सबसिडी आसली किंवा इतर सबसिडी जी आसा पळय सबसिडी आसली. लक्षात घ्या आम्ही आमच्या लेवलाचेर हे विशय विस्तारपाक जाय. वळान आयन नंतर बरें जालें हांगसर बदामी कडेन उलोवप जालें. बदामी कडेन आमचो डब्ल्यूआय डिपार्टमेंटाचो एक विशय आसा, कितले वर्सांच विशय आसा म्हणजे रिहॅबिलिटेशन. म्हजी विनंती आसा मार्च 23 डिसेंबर विशय मोकळो जावपाक जाय. जुनेच विशय जर आमी घेवन रावले जर जाय लक्षात घ्या सगळ्यांचेच निमण शेवट्यान सगळे गोंयकार आमी जुनेच विशय जर वर्सांचे वर्स म्हणजे जशें आमी म्हणटात की दुयेंत आंगार काडलें अशें म्हणून हे जर आमी अशें करपाक लागले जर जाय जाल्यार नवीन पावल जें आसा पळय तें मारपाक जावचें ना. सरकार जे काम करता हे लोकांक आवडटा, लोक एक्सेप्ट करता काय ना हे टेस्ट करपाची एक आमची एक चुनवती, चॅलेंजींग जॉब. आयज आमी तुमच्या समोर येता, सगळे आमी सेवक, राजकीय नेते, सगळे गव्हर्नमेंट अधिकारी जनते फुडें सेवक फुडें येता आनी ही आमी जी सेवा करता ती तुमकां ग्राह्य तुमी धरून एक्सेप्ट करता काय ना ही एक आमची टेस्ट अशें आमी मानता. आयज सरकार जे काम करता तेजे उपभोग ही जनता सारकी घेता काय ना किंवा हितून कितें त्रुटी आसा हे सोदून काडपाचो हो एक मार्ग. आयज गोंयांत वेगवेगळ्या क्षेत्रांनी वेगवेगळे कडेन डेव्हलपमेंट चालू आसा, वेगवेगळ्या लोकांची वेगवेगळी कामां आसता, पण सगळीच कामां 100% अटेंड जायना हें बी तितलेंच खरें. पण एक गोश्ट समजा जर एका मार्गार व्यवस्थीत रित्या चलता, वेळ लागलो तरी पण ते काम जातलें अशी जर खात्री जर आमच्या नागरिकांक आसा जाल्यार थोडोसो वेळ दिवन ते काम कंप्लीट जातलें. जाल्यार लोकांची उपस्थिती कमी आसा. तातूंत दोन गोष्टी आसा. एक तर बिचोली तालुक्यांतले खुबशे प्रॉब्लेम मार्गी लागले आसात. नाजाल्यार दुसरे कदाचित जो प्रोग्राम जो केला तो रॉंग जाग्यार केला अशें म्हाका दिसता. हांव ओपन डायरेक्ट सांगता. तालुका लेवल असल्यामुळे हो प्रोग्राम बिचोलीन जावंक जाय, पूण बिचोलीन इन्फ्रास्ट्रक्चर ना, सो हो नोट घेवपाक जाय आमच्या ऑफिसरान. सो म्हजी रिक्वेस्ट आसा आमदारा नात्यान की बिचोली एक बरो ऑडिटोरियम जावपाक जाय जंय जनता दरबार आमी घेवंक शकतात. लास्ट टायम जेन्ना जनता दरबार बिचोलीन घेतलो तेन्ना जागा खूब ल्हान आसली, डेप्युटी कलेक्टर एग्री जातलो, लोकांक खूब इनकन्विनियन्स जाल्ली. सो आमी जो बिचोलीन नवीन एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ब्लॉक सुरू करतात ते ऑलरेडी हांवें प्रपोज केल्लो आसा ऑडिटोरियम 700 सिटर्स. तो जाता तितलो बेगीन जावपाक जाय, ही खूब गरज आसा. कित्याक खुबश्या लोकांक कदाचित आमच्या सायडीतल्या पंचायतीन इतले लांब खंय वतलो. लोकांक केन्ना केन्ना कशें दिसता पीपल कंपेर करता, आपलो प्रॉब्लेम उरलो काय आपले डिस्टन्स उरले. सो कोणाक दिसता आपले डिस्टन्स उरले आसा असो तो प्रॉब्लेम कोण वतलो. पण तशें समजूंक जायना. कदाचित प्रॉब्लेम आमचे खुबशे आमी सॉल्व करतात. आमचे ऑफिसरय खूब कॉपरेटीव आसा. आय एम व्हेरी हॅपी वीथ आमची सगळी जी टीम आसा. पण म्हजी एक खरी मनापासून आसा, तुमकां सदांच खबर आसा हांव खंय रावलें काय जेन्ना उलोवपाक आयलो आय ट्राय टू कंट्रोल मायसेल्फ. पण जो फॅक्ट आसा तो हांव केन्नाच फाटी दवरूंक पडना. बिचोली एक बरो ऑडिटोरियम जावंक जाय, बरो एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ब्लॉक जाय. बिचोली एक तालुका लेवल आसा हे आमी विसरूंक शकना. 2-3 महिन्या पहिले एक आमचे महाडेश्वर म्हणून एक तुम्ही पंप स्टेशन केलें उद्घाटन. ते सर एक आमकां विचारपाक जाय सर जे पंपिंग स्टेशना बद्दल सर आमकां एक 6 गांवांतल्यान सर कितें बेनिफीट पयलीं म्हणजे अशें म्हणजे आमचे पिवपाचे उदक आसा तेंची कितें सोय सर एका लागून आमठाण्या म्हणून बदामी कायंडली एक्सप्लेन अबाउट आम्ही बांधलेले जो त्यांना आमकां महाराष्ट्राचं पाणी जो त्यांना बंद पडटा पिलारीचे धरणाचे त्यांना त्यांना नॉर्थ गोवाक शॉर्टेज पडटा तेन्ना ती पाणी पंप करून आमी नॉर्थ गोवा एंटायर डिस्ट्रिक्टाक दितले ते स्कीम. आनी हेजी पयली ल्हान आशिल्ली, पयली 30 MLDची आशिल्ली, मागीर वाडयले तेका आतां आमी आनी वाडून साधारण 150 MLचे करता. मान्य सर आमकां सरकार तुमच्या दारी, प्रशासन तुमच्या दारी, मुख्यमंत्री सगळ्यांनी दिला आहे पळय, सगळे हांगासर आहा, सगळे घ्या आनी वाचांनी पळया कितें तो न्याय दिया म्हाका. एक सांग तुमची केस कसली केस वाटेची ती वाट आनी दरवाजो वाटेर आयलो तो बंद हायकोर्टान जाला. हे पळया सगळे हांवें केलें आहा, डायरेक्टराक जालें, डायरेक्टर कोणूच तेचेर एक्शन घेयना. Please explain about this.
तांची केस वाटे खातीर तेणी हें मागिल्ली आनी मॅटर हायकोर्टान गेल्लो. हायकोर्टान तेणी दोनी पार्टीनी हें दिलां, सबमिशन दिलां की ऑपोजीट जी पार्टी आसा ती तेंचो दरवाजो जो आसा तो बंद करतले आनी वाट आसा ती दुसरी यूज करतले. त्या प्रमाणे तेणी ते दार जे आसा ते पॅक केल्ले आसा आनी ती स्टेप्स आशिल्ली ती स्टेप्स डेमोलिश केल्ली आसा. So these whatever things were submitted by the parties before the High Court, which have been accepted by both the parties, accordingly तशें हें तेणी केल्लें आसा आनी त्या प्रमाणे ताज्या उपरांत ते म्हजे कडेन आयिल्ले. हांवेंनूय दोनूय पार्टींक आपयले आनी दोनूय पार्टीचे हांवें 2 फावटी हियरिंग्सूय घेतली आनी एज पर हायकोर्ट ऑर्डर जे कितें हायकोर्टा फुडें सबमिशन जाल्लें, एज पर दॅट वी हॅव गिवन द डिसिजन. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. कावन्सिल ऑफ आर्किटेक्चरा कडल्यान नोंदणी क्रमांक दिवंक नाशिल्ल्यान गोंय आर्किटेक्चर महाविद्यालयाच्या विद्यार्थ्यांनी वर्गाचेर बहिष्कार घातलो. महाविद्यालयांत 250 परस चड भुरगीं शिकतात, पूण 50 परस चड भुरगे कावन्सिल ऑफ आर्किटेक्चरा कडेन नोंदणीच ना. उरिल्ल्या विद्यार्थ्यांक दोळे धांपून हे नोंदणी क्रमांक दिल्यात. जे मेरिटाचेर आसात तांकां कुशीक काडल्यात म्हणून वर्गाचेर बहिष्कार घातिल्ल्या भुरग्यांचो आरोप. कावन्सिल ऑफ आर्किटेक्चरा कडल्यान मेळपी नोंदणी क्रमांक भोग गरजेचो आसता. हो क्रमांक ना जाल्यार पदवेक वालोर ना. वास्तू रचनाकार म्हणून स्वतंत्रपणान काम करतले आसत जाल्यार हो क्रमांक सक्तीचो आसता. प्राचार्याक विचारल्यार तो मागीर सांगता म्हणीत फुज्यो काडटा. जो मेरेन आमकां नोंदणी क्रमांक मेळना तो मेरेन आमी वर्गाचेर बहिष्कार घालतले अशी शिटकावणी विद्यार्थ्यांनी दिल्या. So we are students of Goa College of Architecture, and when we join college in first year, so basically we have this governing body of India called Council of Architecture, and when we join admissions in first year, I'm in 5th year right now, and when we join in first year, each student is given a specific Council of Architecture serial number, a registration number, and that registration number stays with us till after we pass out and get our degree, and it's what we use to apply for a license from the Council of Architecture of India, and to practice. It's been needed as for a license. Now in 2019, the government of Goa released the EWS quota, saying that there will be a number of students added for admissions from all colleges across Goa. Our college was from 40 students, we were allowed to take 50 students in from the government of Goa. And the problem here is that our administration hasn't informed the Council of Architecture about this increase of seats when I was in first year. This is back in 2019. Now, because he has not informed, there are 20% of students from each class from the past 4 years have not, including our current first year batch, do not have their 20% of students do not have their COA registration numbers. Now, this is a big issue because once they pass out, they won't be able to practice architecture, so these 5 years would go to waste for them. Now, this we have recently come into light. This issue has recently come into light for our students over here. And when we went to confront the principal on Wednesday about this issue, we confronted him. He's like, this was that he has applied for approval for these numbers, but they did not get back to us. Or when we don't know the facts yet, but he told us this, and that the numbers have not come in for these 20% students which we have, because we have gone students have gone and cross-checked on the COA website. 20% from each class do not have their numbers. दीस पयलीं आमकां असो इशू कानार पडलो की आमचे कडेन COA नंबर ना. सो COA नंबर कितें? COA नंबर आमकां कावन्सिल ऑफ आर्किटेक्चर दिल्ली हांचे कडल्यान मेळटा एडमिशन घेता तेन्ना. आतां हांव 5th इयराचो स्टुडंट, 5 वर्सां जालीं, म्हजे कडेन नंबर ना. नंबर नासतना हांव प्रॅक्टीस करूं शकना. सो हांव कितें म्हणटा, हो नंबर आमकां कित्याक दिवना? आमच्या क्लासींतले थोड्याच भुरग्यांक नंबर मेळ्ळा. सो तो नंबर मेळ्ळा तो कसो रँडमली दिला, एज पर मेरीट सुद्दां दिवना. सो एकॉर्डिंगली म्हाका सांग, नाटा तुमी घेता एग्जाम, नाटाच्या प्रमाणे तुमकां मेरीट नंबर मेळटा. सो ते मेरीट नंबरा प्रमाणे कित्याक दिवना नंबर? रँडमली कित्याक घेतला? सो हाजे बेजीस कितें तें आमकां सगळ्यांक कळपाक जाय, सगळ्यांक आन्सर जाय. कित्याक हाजे फुडें आमकां फुडार आसा आर्किटेक्चरान, आमी फुडें कितें करपाचें हाजेर आमकां उत्तर जाय. सो रिस्पेक्टेड कोण ऑथॉरिटी आसा तांच्यांनी आमकां सारको गायडन्स दिवचो आनी हाजेर इशू कितें आसा तो हायलायट करचो सगळ्यांनी. समीप नार्वेकारा सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. बाणास्तारी जाल्ल्या मर्सडीज एक्सिडेंट प्रकरणात क्रायम ब्रांचान आम आदमी पक्षाचो अध्यक्ष अमित पालेकर हाका जामीन मंजूर केला. पालेकराचो मोबायल पुलिशेच्या ताब्यात दिवचो तशेंच 5 सप्टेंबराक क्रायम ब्रांचान हाजेरी लावची ह्या अटीचेर अमित पालेकराक फोंड्या सत्र न्यायालयान जामीन दिला. बाणास्तारी जाल्ल्या मर्सडीजाच्या भिरांकूळ एक्सिडेंटात 3 जीव गेल्लो.
परेश सावर्डेकार टायट आशिल्ल्यान भर वेगान गाडी चलयल्ल्यान हो अपघात जाला अशें पुलिशेच्या तपासात स्पश्ट जाल्लें. ह्या अपघातांतल्या मुख्य गुन्यांवकाराक वाचोवपा खातीर आम आदमी पक्षाचो फुडारी अमित पालेकर हांणी बनावटी चालक तयार केलो आनी म्हार्दोळ पुलीस स्टेशनांत व्हेल्लो अशें पुलीस चवकशे वेळार दिसून आयल्या उपरांत अमित पालेकर हांकां पुलिशेन अटक केल्ली. ह्यान पयलीं जिल्लो आनी सत्र न्यायालयान 50,000च्या हमीचेर अमित पालेकराक अंतरीम जामीन मंजूर केल्लो. ते उपरांत सोमारा अमित पालेकर हाका मोबायल पुलिशेच्या ताब्यात दिवप तशेंच मंगळारा क्रायम ब्रांचान हाजेरी लावपाच्या अटीचेर जामीन मंजूर केला. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. मोपा सनबर्न नाकात अशें विधान मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकर हाणें केलां. पेडणे ही कलाकारांची खाण, थंय आनी सनबर्न मिक्स करचो न्हय अशें जीत म्हणटा. पेडणे सनबर्न नाकाच अशें विधान कांय दिसा पयलीं पेडणेचो आमदार प्रवीण आल्लेकरान केल्लें. ते उपरांत मायकल लोबोन सनबर्न हो दर्यादेग वाठारांतूच बरो, पेडण्यान सादें हॉटेलूय ना, थंय सनबर्न कसलो करता अशें म्हणीत पेडण्या म्हालाच्या उदरगती विशीं थोमणो मारिल्लो. आतां मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकरानूय पेडण्यान सनबर्न नाकाच म्हणीत सनबर्नाक विरोध केला. सनबर्न पर्यटनातलो एक म्हत्वाचो इव्हेंट हे मान्य, मात पेडण्यासारख्या संस्कृतीची जपणूक करपी वाठारात सनबर्न मिक्स करप अयोग्य. सनबर्न नाकाच अशें आमदार जीत आरोलकर म्हणटा. सनबर्न म्हणटात ते एक टुरिजम रिलेटेड इव्हेंट ह्यो आनी आमचे टुरिस्टीक डेस्टिनेशन आसल्या कारणान सनबर्न ह्यो आसता तेन्ना आमकां आख्खे इंडियेभर तशेंच इंडियेच्या भायले लोक हांगासर ते सनबर्न पळोवपाक येता, एन्जॉय करपाक येता. ताका लागून आमचो टुरिजमूय वाडटा. पूण हेचो अर्थ असो न्हू की आमी आमचो कल्चर, आमची संस्कृती आहा ती आमी विसरपाची. सो ते आमकां मेनटेन करून, आमचो कल्चर मेनटेन करून कितें आहा तें करची गरज आहा. पूण म्हाजो पर्सनल ओपिनियन जो आहा तो असो आहा की पेडणे तालुक्यान ह्यो सनबर्न ह्यो प्रकार ना येयलेलो बरो. कित्याक आमचे पेडणे म्हणटा ते पेडणे कलाकारांची खाण म्हणटात. आनी जर कलाकार आमचे नॅचरली कलाकार जे आहात, जे संगीतान इतले व्हडले नांव कमयलेले आहात आनी म्हाका दिसता तेतून जर तूं सनबर्न हाडून मिक्स करशीत जाल्यार म्हाका दिसता खंय तरी आमच्या कलाकारांचो तेंचेर अन्याय जाल्ल्या भशेन जातलो. सो म्हाजो पर्सनल ओपिनियन असो आहा की पेडणे तालुक्यान ह्यो सनबर्न जावचो न्हू. स्थानिकांक ह्या सनबर्नाचो कांयच फायदो ना. जर आसा जाल्यार तो आयोजकांनी थळाव्या लोकांक सांगचो. पेडणेकारांक सनबर्न जाय काय नाका हे विशीं लोकांक विस्वासात घेवचे अशेंय जीत आरोलकराचें म्हणणें. पळय, लोकल्सांक फायदो कसो जातलो तो पयलीं जो ऑर्गनायझर आहा तेंच्यांनी पयलीं जावन दाखोवन दिवंक जाय. जेन्ना खंयचो इव्हेंट येता खंयच्या तालुक्यान जावं खंयच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन जावं तेन्ना ते स्थानिकांक कॉन्फिडन्सान घेवपाची गरज आसता. कितें कॉन्फिडन्स घेतना जाल्यार कसलो इव्हेंट हाडटाय तूं आनी त्या इव्हेंटा पासून कितें कितें बेनिफिट्स जातले आनी ते बेनिफिट्स फिजिबल आसा की ना आनी एक्सेप्ट करतात, स्थानीक आमचे एक्सेप्ट करतले की ना हो प्रश्न येता. जेन्ना कसले प्रपोजल येता आनी जर एक्सप्लेन करतात आनी लोकल तांकां वेलकम करतात जाल्यार डेफिनेटली. पूण जर तुमी एक्सप्लेन करूनय जर लोकल एक्सेप्ट करना जाल्यार म्हाका दिसता तो ना केल्ले बरो. सो सगळे ते स्थानिकांचे आमचे पेडणे तालुक्याचे नागरिकांचेर आहा. जर तांकां नाका जाल्यार तो नाका, तांकां जाय जाल्यार तो डेफिनेटली. सनबर्न जाता डिसेंबरान. सनबर्नाचो आयोजक लेगीत ताची माउथ पब्लिसिटी करिना तितली गोंयचे राजकीय फुडारी सनबर्नाची चर्चा करपाक लागल्यात. लोकांक सनबर्न जाय की नाका हे उरले कुशीकूच. सध्या मात सनबर्नाच्या आयोजनाची चर्चा गाजता. निवृत्ती शिरोडकरा सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. दिवचल शारांतल्या सेतू संगम प्रकल्पाचेर जाल्ल्या खून प्रकरणाक लागून ह्या प्रकल्पावयल्या सुरक्षे विशीं प्रश्नचिन्ह निर्माण जाला. ह्या प्रकल्पाच्या देखरेखी कडेन आडनदर जाता. परप्रांतीय तशेंच भिकाऱ्यांच्या वावराक लागून ह्या प्रकल्पाचेर अस्वच्छताय पातळ्ळ्या. हो प्रकल्प आजून पालिकेच्या ताब्यांत दिवंक नाशिल्ल्यान पालिका कांयच करपाक शकना अशें पालिकेचें म्हणणें.
दिवचल शारांतल्या 2 पुलांमदी आशिल्लो सेतू संगम हो प्रकल्प म्हळ्यार दिवचल शाराच्या सोबीतकायेन भर घालपी असो प्रकल्प. WRD आणि PWD खात्याच्या सहकार्यान बांदिल्ल्या ह्या प्रकल्पाचे 6 वर्सां पयलीं लोकार्पण जाला. मात सुरवातीपासूनच हो प्रकल्प श्रेयवादात आडकळ्ळा. ह्या प्रकल्पाची जाय तशी देखभाल जायना देखून ह्या प्रकल्पाची दिसान दीस अवतिकाय जायत आसा. दुसरे वटेन भिकारी आणि परप्रांतीय लोकांचो ह्या प्रकल्पाचेर वावर वाडला. रातच्या वेळार हे लोक ह्या प्रकल्पाचेर आसरो घेतात अशी माहिती मेळ्ळ्या. ताका लागून ह्या प्रकल्पाक अस्वच्छतायेचे गिराण लागला. आता हो प्रकल्प नव्या वादात आडकळ्ळा. हो वाद म्हळ्यार फाटल्या मंगळारा राती ह्या प्रकल्पाचेर एका तरणाट्याचो खून जावपाची घडणूक घडल्या. ताका लागून ह्या प्रकल्पा वयल्या सुरक्षे विशीं प्रश्नचिन्ह निर्माण जाला. ह्या प्रकल्पाचेर सुरक्षा वेवस्था दवरची अशी मागणी आता फुडें येवपाक लागल्या. दुसरे वटेन पालिके कडेन संपर्क केलो जाल्यार हो प्रकल्प आमच्या ताब्यात दिवंक नाशिल्ल्यान ताची देखभाल करप शक्य जायना अशें पालिकेचें म्हणणें आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान हांव तुकाराम सावंत. सेव्ह वॉटर सेव्ह लायफ असो संदेश दीत दिवचलचे सरकारी हायस्कुलाच्या विद्यार्थ्यांनी शारांत एक रॅली काढली. स्वच्छता निमतान सोमारा हे रॅलीचे आयोजन केल्ले. उदक वाचयत अशी घोशणा दीत भुरग्यांनी शारांत रॅली काडून लोकांचे लक्ष वेधून घेतले. रॅलीत शिक्षक वर्गूय वांटेकार जाल्लो. स्वच्छता उपक्रम जो आता 1 ते 15 सप्टेंबर पासून सुरू आसा त्याच्या अंतर्गत आम्ही रॅली काडटा. सो रॅलीचे मेन थीम जो आसा तो वॉटर कन्जर्वेशन, सेव वॉटर सेव लायफ. सो जेणे करून आमी उदक जे आसा ते सारकें वापरून सारकें सेव करपाक जाय. सो नाजाल्यार इन फ्युचर आमकां उदक जे आसा ते कमी पडटलें. सो बारीक बारीक जे थीम आसा जे आमी उदक न्हाताना शॉवर आसा तो चड यूज करून फावना, बालदेन उदक यूज करपाचें, बालदी घेवन न्हावपाचें. आणि ब्रश करतना केन्ना केन्ना आमी ब्रश करतना नळ चालू दवरता. सो हे बारीक बारीक जे आमचे उदका बद्दल ज्यो गोश्टी आसा ते आमी याद दवरपाक जाय आणि वॉटर कन्जर्वेशन सारकें करपाक जाय. सो जेणे करून इवन लास्ट टायम अशें जालें, पावस लेट जाल्ल्या कारणान आमकां मे म्हयन्यान आनी जून म्हयन्यान उदक आमकां पावनासलें. सो आमी उदक आसा तें सारकें यूज करपाक जाय आणि फुडल्या पिढीकूय आमी तें कशें यूज करपाक जाय आनी कशें सेव करपाक जाय ह्या बद्दल आमी तांकां मॅसेज पावयता की सेव वॉटर फॉर फ्युचर. सोमारा कुडचड्यार नव्याची परब जाली. नव्या परबेक भाताची कणसां घरा हाडून ताची पुजा करतात आणि ती दाराक बांदतात. पळयात कुडचड्याच्या ह्या नव्या परबाचो सण. गोंयकार देवाक मानपी, सैमाक पुजपी. पयलीं तेंपार शेतां ही गोंयकारांची खरी धनदौलत आसताली. शेतकार गोंयकार नव्याच्या रुपांत देवाक पुजताले. नवें म्हळ्यार नव्यान पिकिल्ल्या भाताची पुजा. शेतांतली भाताची कणसां कापून घरा हाडून घराच्या मुखेल दाराक बांदतात. कांय कडेन चवथी पयलीं, कांय कडेन चवथीक हें नवें जाता. सोमारा कुडचड्यार घाडीवाडा वाठारांत पारंपारीक नवें परब जाली. नेमातून एक परंपरा चल्ली कडेन पिळग्यान पिळगी येयल्ली कडेन हांगा आनी म्हाका दिसता हांगाच चडशी स्पेशल हांगा आमच्या गाडीवाड्यार चल्ली कडेन हाडली. बाकी कडेन लोक येता पूण बाजारांत एक वर वता. पूण आमी स्पेशल आमी जून म्हयन्यान एक पावस दीस पडलो की हांगा हे आमची स्पेशली बांद्या देवाची तितून आमी रयता ते रयली म्हणजे कितें करता तें वयर करून करता तें गोरवां लागून सामाळ करता. पूण मागीर आतां कितें करता चवथी नंतर चवथी पयलीं जे नेमाची आसा पंचमी पयलीं ती आमी ती कापतात. तेजे पयलीं आमी घरांत सगळी तेजी तयारी करता. साफ सुथरें सगळें करून शेण सुद्दां घालून सगळें निवळ करता आनी मागीर आमी येता देवळां सगळें गाडी सगळी जमता म्हणजे गांवांतली लोकूय जमता बाकीचेय जमता. तेजे नंतर आमी देवा पांय पडून तें कापूं वयता. कापले नंतर आमी आमचो देवाचो एक आंब्याचें झाड आसा
आंब्याचं ते काळ घेता पानां घेतात काडटा आनी एक एक पान आमी न्हंय देवा सगळे पायट देवा सिद्धी देवा भुमी देवा प्रसादाच्या खांब्याक मनदेवाक सगळे दवरता आनी नंतर घर वतकीर कितें करता आमी त्या पाटार दवरता दिवली बसयता तेजी पूजा करता मागीर केवणीची बडी आसा केवणीची बडयेक ते बांदता तेजी परत पूजा जाता मागीर आमी वयर दाराक लायता. गोंयाक वेगवेगळे तरेचे जे उत्सव आसात ते साजरे करतात आणि असोच एक उत्सव आसा कणसाची पुजा जी की आयज गाडीवाडो कुरचड्या हे भागान आयज साजरी केल्ली. तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळयतात ते कणसाचे जे एक शेत आसा ते शेत खंय तरी जून म्हयन्याक ते रोवपाक लागतात आणि ते आतां हो सप्टेंबर येत म्हणल्यार खंय तरी हें रेडी जाता आणि तेजी जी कणसां आसता ते खंय तरी देवस्पण करून ते खंय तरी कणसां कापून ती खंय देवळां व्हरून देवाक दवरून तशे बाकीचे देव आसा सायडीन तेय बी तेंकाय बी दवरून खंय तरी आपणाच्या घरा व्हरून ती खंय तरी पुजेक लायतात आनी ते दारां बांदतात. ही प्रथा गांवच्या लोकांच्या प्रमाणे ही प्रथा जी आसा ती कितलेशेच वर्सां चलत येयल्या आनी हेजे फुडेंय चलतले अशें तेंचें म्हणणें आसा. तशेंच हेच वाठाराचे न्हू तर सावड्डेच्या कितलेशेच वाठारांक हे जी कणसां आसात ते पावयतात आनी तेय लोक व्हरपाकय येता अशें तेंचें म्हणणें आसा. गौरी सतरकरा सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. हे आशिल्ले गोमंतक टुडे बुलेटीन. आता रोखडेच पळोवया आवाज गोंयचो हे बुलेटीन. मेळ्या गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. सुहाना मसाले के एक पैक पर पाइए दूसरा पैक बिल्कुल फ्री. आज ही घर लाइए, डबल मजा पाइए.